कोल पोल्युशनाचेर काल आमचे डिमांड असलेले आणि हांव ते कोल पोल्युशनाचेर तशेंच बाकीचे कार्गोचेर उलयलेलो आसा कित्याक जो मुर्मगांवान जो डस्ट पोल्युशन जाता तो आमकां खबर आसा आनी हो डस्ट पोल्युशन आख्खे मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सी तशेंच वास्को दाबोली आमचे कोर्ताली मागीर आख्खे तालुकाक इफेक्ट जाता आनी जे हिसपान सदांच म्हणटा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड सगळे अंडर कंट्रोल आसा आनी ताका काल सांगला तुमी सांगता कितें अंडर कंट्रोल आसा बट इन रियलिटी ते कांयच अंडर कंट्रोल ना थंयसर डस्ट जाता आनी लोकांक हे भोगचें पडटा आनी हांव जाणा कित्याक आमी थंय रावता आमचे लोक थंय रावता आनी जे लोकांक खुबशे डिजिजीस जाल्लेले आसा हेल्थाक प्रॉब्लम जाल्लो आसा हो अस्थमा म्हणटा तो एक मेजर इश्यू आसा जो आमच्या मुर्मगांवान आसा आनी लोकांक थंय सगळे लोकांच्या घरांनी कोळसो वयता धुल्लो वयता लोकांच्या घरान जाले देवांनी जाले आमच्या कॉपेलांनी जाले अशें सगळे कडेन हो कोल पोल्युशन आसा कित्याक ओपनली थंय हँडल करता आमचो डिमांड काल म्हाजो इतलो आसलो की हो कोल बंद जावचो आनी जर ते तुमी बंद करूंक शकना जाल्यार एटलिस्ट ते प्रिकॉशन जे घेवंक जाय उदक मारपाचें उदक मारप स्प्रिंकलिंग कांय जायना थंयसर डोम बांदता म्हणटा तेवूय अजून स्टार्ट एक कंपनीन स्टार्ट केलेले आसा JSW खरेंच तेंच्यांनी स्टार्ट केलेले आसा ते आतां कंप्लीट जातले ते एश्युरन्स काल मिनिस्टरान दिल्लेले आसा बट बाकीचे प्रायवेट प्लेयर्स आसा तेंच्यांनी अजून पर्यंत काम स्टार्ट केलेलें ना सो एकट्यान डोम बांदला दुसऱ्याचो ओपन आसलो ते पोल्युशन जातलें सो एटलिस्ट पोल्युशन तरी ना जावचें लोकांक एक बरो स्वास घेवपाक ते मेळचे म्हणून हो हेज्या लागून हांवें काल उलयलें आसा आनी खरोच हो डस्ट पोल्युशन जे आसा तो कोलाचो आसूं बॉक्सायडाचो आसूं मागीर आमचो जिप्सनाचो आसूं सगळो आयर्न ओर आसा बाकीचे लायमस्टोन आसा हेजो सगळ्याचो पोल्युशन आमच्या लोकांक खावचो पडटा आनी हो एक मेजर इश्यू म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन तो काल हांव उलोवन दिल्लो आसा तितून आनी एक प्रायवेटायझेशन ऑफ बर्थ नंबर 10 आनी 11 एक इश्यू येयलो तो एक मेजर इश्यू जाल्लो आसा कित्याक जो आयज आमच्या मुर्मगांवा पोर्टान टोटल 10 बर्थ आसा बर्थ नंबर 1 to 11 आनी सगळे बर्थ प्रायवेटायज जाल्लेले आसा सगळे एक सुद्दां उरलेलो ना आतां फक्त हो 10 आनी 11 म्हणटा पळय तो हे दोनूच अजून पर्यंत MPA कडेन आसलेले आनी हेजेर जे काम करपी आसा पळय ते आमचे लोकल गोंयकार लोक जे 1500 ते 2000 आसा कोण आपले स्टिवडोरींग काम करता तेजे भितर एम्प्लॉयमेंट जे आसा ते आमचे सगळे गोंयकारांचे आसा तेच प्रमाणे मागीर सेकंडली जे आमचे ट्रान्सपोर्टर आसा जे ट्रकवाले आसा जे थंयचे ट्रिपी मारता शॉर्ट ट्रिपी मारता ते सगळे आमचे गोंयकार लोक आसा लेबर लोक आसा लेबर कॉन्ट्रॅक्टर ते आमचे गोंयकार आसा मशिनरी चलोवपी आमचे गोंयकार म्हणजे हे अरावंड एक 1500 ते 2000 लोक थंयसर पोर्ट भरता आतां MPAन कितें केल्लें आसा तोवूय प्रायवेटायज करपाक लागून ते डेल्टा म्हणून कोणा कडेन एग्रीमेंट सायन केलो आसा जर होवूय प्रायवेटायज जालो जाल्यार डेल्टाची टोटल मॉनोपॉली जातली आनी आमचे जे गोंयकार आसा ते टोटली भायर पडटले कित्याक ऑलरेडी खुबशे स्टिवडोरर जे वास्को आसले तेंच्यांनी आपले ऑफिसांक लॉक मारलेले आसा आनी आपले एम्प्लॉईज तांकां कामारसून काडून उडयलेले आसा हो एक मेजर आनी मॅक्सिमम लोक आसा ते म्हाजे मुर्मगांवाचे आसा सो हो प्रायवेटायज ना जावचो म्हणून म्हाजी फायट आसा कित्याक हो डेल्टा म्हणटा तो एक मँगलोरियन कंपनी तो मोहिदीन म्हणून कोण आनी तेका जर तेंच्यांनी जर बेनिफीट दिलो आनी आमच्या गोंयकारांच्या पोटाचेर येयले जाल्यार आमी टॉलरेट करपाना हें हांवें MPAकूय सांगलेलें आसा आमी आमचे सेंट्रल मिनिस्टर फॉर शिपींग तेकाय आमी बरयलेले आसा CMच्या नजरेन हाडलाय मिनिस्टराच्या नजरेन हाडलेले आसा कित्याक इट इज व्हेरी डेंजरस सगळेच जर तुमी प्रायवेटायज करतले जाल्यार आमच्या गोंयकारांक लागून कितें दवरतले तुमी सो गोंयकारूय तितलेच लोक आमचे इम्पॉर्टंट आसा आनी हो बिजनस आसा हो गोंयकारान थंय सेट केला आयज MPDचे कसलें कॉन्ट्रिब्युशन आसा मुर्मगांवाक लागून सगळे पोल्युशन आमी खाता तुमी प्रायवेटायजेशन बट लोकांक कसलोच तेजो बेनिफीट जायना बाकीचे आमी मायनींग एरियेन पळयताले ते लोकांक एटलिस्ट ते हेल्थ कॅर घेताले तांकां कितें बेनिफीट दिताले हांगा हेल्थ कॅर म्हणटा तो एक कंपनी घेयना आतां इतली व्हडली व्हडली कंपनी आसा की एक तेंचे त्या स्थानीक लोकांचे हेल्थ कॅर सुद्दां जायना थंयसर जाल्यार ह्या कंपनीचो कसलो फायदो आसा आनी जे CRS फंड आसा तेजे भितर सुद्दां कसली एक्टिविटीज जायना आमच्या मुर्मगांवान सो ही कंपनी येदी व्हडली कंपनी आपलो स्वताचो बेनिफीट करतलो आनी आमच्या लोकांक जर रस्त्यार उडयतले आनी तेज्या लागून आमच्या लोकांच्या हेल्थाक जर प्रॉब्लम जातले हे आमी टॉलरेट करपाना सो आमचो डिमांड आसा की हे जे डस्ट पोल्युशन जे पोल्युटेड कार्गो आसा पळय स्पेशली कोल आनी बॉक्सायड आसा पळय हो कार्गो थंयसर बंद करचो आनी दुसरो कसलो ग्रीन कार्गो हाडचो आतां ते वुडन चिप्स कार्गो हाडपाक सोदता हो एक वन ऑफ द डेंजरस स्टार्टींग जेन्ना 10 वर्सां पयलीं तो स्टार्ट आसलो तेन्ना लोकांनी पब्लिकान हो बंद केलेलो आतां परत ते स्टार्ट करपाक सोदता असो तेंचो प्रपोजल आसा ऑलरेडी शिपमेंट येवपाची आसा हो वुडन कार्गो स्टार्ट जावचो ना म्हणून हांवें डिमांड दवरलेलो आसा आनी हें जावपाक आमीय खंय तरी दिवपाना गरज पडली जाल्यार आख्ख्या मुर्मगांवच्या लोकांक येवन रस्त्यार येतो संकल्प अगेन अँड अगेन काँग्रेस ह्या विशयार हे करता तुम्ही जो इलेक्शनाक घेवन मुद्दो घेतलो आता तुम्ही काँग्रेसीच्या खंय तरी मताशी सहमत आसा अशें दिसता तुमकां म्हाका ते काँग्रेसीचो स्टँड खबर ना हो इश्यू म्हाजो इश्यू आसलेलो आय हॅव ऑलवेज फॉट फॉर दीस इश्यू आनी स्टील आय एम गोईंग टू फायट फॉर दॅट इश्यू
आयज तुमीच सांगा कितलेशे इश्यूज आसा गोंयांत जे बट म्हाज्या मतदारसंघान लोकांक जो इश्यू लागता आनी स्पेशली हो डस्ट पोल्युशनाचो प्रायवेटायझेशन ऑफ बर्थ हे आसा पळय ते जावपाक आमी दिवपाना. थंयसर एक पयली CHLD म्हणून आसलेली, CHLDचे लोकांक आयज काडले आनी कामा वयले काबार करून दवरले आसता. MPT इज नॉट वर्किंग, ते MP आसा ते नॉट वर्किंग इन द इंट्रस्ट ऑफ द लोकल पीपल. गोंयकारांक लागून हे म्हणटा की आमी सेंट्रल गव्हर्मेंट म्हणटा आनी जाय ती दादागिरी करतले. ही दादागिरी करपाक दिवपाना आमी. तुम्ही सरकारा मानता सरकार फुडें काल मांडला डिमांड केलेले हांव टायम एंड टायम अगेन हांव तेजे कडेन फायट करीत आसता. आयज कितें जालां, आयज थंयसर हांव खलनायक जाल्लो आसा कित्याक हांव अगेन एंड अगेन हो विशय मांडीत आसा. ह्या लोकांकूय थंयसर खबर आसा कितें बाबा आय एम विथ द पीपल म्हणून म्हाका कोणें सर्टिफिकेशन दिवपाची गरज ना कित्याक आय ऑलवेज स्टूड बाय इट आनी म्हाजो सदांच स्टँड आसतलो कित्याक वी आर अगेन्स्ट दीस पोल्युशन. तो मागीर कोलाचो पोल्युशन आसूं, बॉक्सायडाचो पोल्युशन आसूं. एक्चुअली पीपल शूड एप्रिशिएट मी. आतां वयल्यान म्हाका ब्लेम करता कित्याक हांवें बॉक्सायड स्टॉप केलो म्हणून. आता बॉक्सायड थंयसर स्टॉप जालो, बॉक्सायड हॅज गॉन टू जयगड. इट इज गूड फॉर द पीपल ऑफ मुर्मुगांव जर बॉक्सायड आनी जर हांवें स्टॉप केलो आनी म्हाजे कडेन इतली कॅपेसिटी आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटाक हांव स्टॉप करूंक जाल्यार पीपल शूड एप्रिशिएट मी. सो दे आर डिमांडींग. आतां ते कितें म्हणटा बॉक्सायड स्टॉप संकल्पान बॉक्सायड गोंयच्या भायर येयलो, MPAचो इनकम कमी जालो. हांव हेंचे इनकम पळोव, MPAचो इनकम पळोव काय म्हाज्या लोकांचे हेल्थाचे पळोव. सो पीपल शूड एप्रिशिएट मी फॉर दॅट बाबा चल बॉक्सायड खंय तरी सदां स्टॉप जाला एंड आय विल सी दॅट इट डज नॉट कम बॅक. बट खंय तरी ते ट्राय करता कितें बॉक्सायड परत हाडपाक लागून त्याची प्लॅनिंग चालू आसा. संकल्प एक वटेन तुम्ही म्हणटा प्रायवेटायझेशन ऑफ बर्थ लोकांची कामां वतली, दुसरे वटेन लोकांक भंय दाबोळे बंद पडून लोकांची कामां. मुरगांवच्या लोकांनी वचपाचें खंय मागीर? मुरगांवचे आख्खे लोक हेजेरूच डिपेंड आसा. एक तर दाबोली एअरपोर्टाचेर डिपेंड आसा लोक आनी एक तर MPAचेर डिपेंड आसा. हो MPA आयज येदो व्हडलो उबो कोणें केला? आमच्या मुरगांवच्या लोकांनी उबो केला. आयज मॅक्सिमम आयज थंयसर एम्प्लॉयमेंट ना. आयज थंयसर जे जॉब्स आसलेले पळय ते जॉब्स मेळना. आयज ते जॉब सुद्दां घेता जाल्यार भायल्या लोकांक घेता आनी सगळे कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर घेता आनी ते कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर सुद्दां आमच्या गोंयकारांच्या लोकांक स्टँड मेळना. सो आयज जो डस्ट आमी खाता सगळे खाता आनी वयल्यान सगळे मुरगांवच्या लोकांनी करपाचें कितें? मायनींग बंद जालें, मुरगांवचे लोक सगळे रस्त्यार येयले. कितें 50% ऑफ मुरगांवचे पॉप्युलेशन आसलें ते मायनिंगाचेर डिपेंड आसलेले. तेजे उपरांत तुमी दाबोलीचे थंयसर फ्लायट्स कमी जाल्या कारणान थंयसरले आमचे टॅक्सीवाले आसा जे मॅक्सिमम म्हाजे कॉन्स्टिट्युएन्सी तांकां इफेक्ट जावपाक लागलेलो आसा. आतां हे प्रायवेटायझेशन जालेले हेवूय लोक आसा ते मोर देन 80% लोक म्हाजे लोक आसा म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे. म्हाका इफेक्ट जातलो मागीर लोकांनी कितें घेवपाचें? ते लोक डायरेक्ट डेली उठून म्हाज्या दारा कडेन येता. म्हाका फेस करचें पडटा तांकां. हांगा हांकां बसलेल्यांक कोणाक खबर ना आनी आय वील ऑलवेज स्टँड विथ द पीपल ऑफ माय दाबोलीचेर अपडेट दी म्हाका. दाबोलीचेर अपडेट दी. काल कॉलिंग अटेन्शन आशिल्लें सो तुमी उलयले आसता तितून. सो सरकार हो CMान कितें एश्युरन्स पळय एक एश्युरन्स CMान दिलेले आसा कितें बाबा दाबोली एअरपोर्ट हो केन्ना बंद जावपा ना. हांगा आमकां पूर्ण विश्वास आसा कित्याक हे 2 वर्सां पयलीं CMान सांगलेलें आनी आजून पर्यंत दाबोली एअरपोर्ट बंद जावपा ना आनी हें फुडेंूय बंद जावपा ना. बट आमी CMाक इतलें सांगलें आसा तूं दाबोली एअरपोर्ट बंद करना बट फ्लायट जर कमी जाली जाल्यार थंयसर बिझनसूच आसपाना. सो इन फ्युचर फ्लायट म्हणटा ती शिफ्ट जावंक जायना एंड दॅट एश्युरन्स इज गिवन आनी फ्लायट शिफ्ट जावची ना आनी शिफ्ट जावपाना म्हणून आमकां CMान एश्युरन्स दिलेले आसा. ज्या डेव्हलपमेंटा खातीर तुम्ही काँग्रेसींतल्यान BJPन धाडले पण आज ते तुमचे जे डिमांड्स आहा ते खंय तरी अरे भरपूर डिमांड फुलफील जाता तुमचे? फुलफील जाता. तूं म्हाज्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन येवन पळय जे डेव्हलपमेंट आयज थंयसर चल्ला आयज थंयसर एक डेव्हलपमेंट म्हटल्यार कोल इश्यू बाकीचे जे ते डेव्हलपमेंट नासता न्हू. कोल इश्यू इज नॉट अ डेव्हलपमेंट इश्यू. डेव्हलपमेंट म्हणजे प्रोजेक्ट. थंयसर ते रस्ते आसा पळय एक तुका होणको मेळपाना रस्त्यांचे. इतले क्लीन रस्ते तुका आख्या लोकांच्या दारांनी पर्यंत हॉट मिक्स आमी लायटीचे आसा. लायटीचे आमी सगळे इश्यू सॉर्ट आउट केले. थंयसर इश्यू आसा म्हणजे म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे उदकाचो आनी उदकाचो इश्यू आमी सॉर्ट आउट करतले. येदो व्हडलो ते प्रोजेक्ट आतां म्हाजो येता तो हेल्थाचो प्रोजेक्ट येता. हॉस्पिटल येता 20 बेडेड प्रायमरी हेल्थ सेंटर येता. सो अशे प्रोजेक्ट खुबशे जाल्लेले आसा आनी दीस आतां इश्यू हो आतां कोलाचो इश्यू आसा तो आतांचो न्हू. कितलीं वर्सां जाली आनी हाडपी तेन्ना काँग्रेसीचो गव्हर्मेंटान हाडलेले. सो वी आर फायटींग अगेन्स्ट इट आनी अजून पर्यंत म्हाजो स्टँड आसा वी आर अगेन्स्ट कोल एंड कोल शूड बी स्टॉप.